आयज आमी आसा सड्यार आनी आमच्या फाटल्यान आमकां दिश्टी पडून येता हो आख्खो मुर्मुगांवचो पोर्ट। सद्याक आमकां हेंय दिश्टी पडून येता की खंयी कसल्योच बोटी आमकां दिश्टी पडना आनी हाजें मुख्य कारण म्हणजे एक रिसंटली एक आयिल्लो सायक्लोनाचो अलर्ट। IMDन एक सायक्लोनाचो अलर्ट दिल्लो खंय तरी गोंयाचे आनी कर्नाटकाचे नॉर्थ कोस्ट लायनीचेर एक सायक्लोनीक फॉर्मेशन जाल्लें 21 तारखेक आनी ताका लागून MPTन खंय प्रिकॉशनरी मेजर घेतिल्ले आसा जे आमकां सद्याक इन्फॉर्मेशन मेळटा की MPTन सगळें ऑपरेशन आपलें बंद करून दवरिल्लें आसा आनी ज्यो बोट्यो लागिल्ल्यो बर्थ नंबर 6, 7, 8, 10, 11 हे सगळे बर्थाच्यो ज्यो बोट्यो आसा तांकां खंय भायर दर्यान वचपाक लायिल्लो आसा। जे आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटा की जेन्ना एक सायक्लोनीक फॉर्मेशन जाता तेन्ना खंय एक लो प्रेशर एरिया जाता एक 12 वरां खातीर आनी तेन्ना खंय करंट भरपूर स्ट्रॉंग आसता आनी हाका लागून एक प्रिकॉशनरी मेजर घेवपाक लागून MPTन एक सर्कुलर काडिल्लो आसा। त्या सर्कलाच्या हिशोबान सगळ्यो बोट्यो आसा तांकां खंय ज्यो व्हडल्यो बोटी आसा तांकां खंय दर्यान वचपाक लायल्या आनी ज्यो बारीक बोटी आसा बार्ज जावं ज्यो होडयो आनी कॅनोज बी आसा तांकां खंय टायट मुरींग रोप घालून एक शेल्टर्ड एरियान रावपाक लायिल्ले आसा। सद्याक तरी सगळे ऑपरेशन हांगा सस्पेंड केल्ले आसा आनी सगळ्यो बोट्यो ज्यो आसा हांकां भायर दर्यान व्हरपाक लायिल्ल्यो आसा। जे आमी सुत्रां कडेन विचारलें तांच्यांनी आमकां सांगलां की जेन्ना एक सायक्लोन येता आनी एक रफ करंट जेन्ना जाता ह्यो बोट्यो खंय जे मुरींग रोप आसता जे दोरयो बांदता बोटीक ते खंय तुटूंक शकता, बर्थ डॅमेज जावंक शकता, बोट आपटून डॅमेज जावंक शकता आनी हाका लागून एक प्रिकॉशनरी मेजर घेतिल्ले आसा। जे व्हडल्यो बोटी आसता खंय ते सायक्लोनाच्या टायमाचेर दर्यान खंय सेफ आसता हाका लागून खंय एक मोठो स्टेप घेवन सद्याक तरी सगळे ऑपरेशन्स MPTन बंद करून दवरिल्ले आसा आनी ह्यो ज्यो मोठ्यो बोट्यो आसा व्हडल्यो ज्यो बोट्यो आसता तांकां सगळ्यांक भायर वचपाक लायिल्ले आसा आनी MPTन सांगलां की जे तांचे बर्थींग चार्जीस जावं अनबर्थींग चार्जीस जे आसता ताका खंय MPT आपूण पे करतले आनी खंयचेच बोटीचे ओनराक जावं खंयचे एजन्सीक ताजो खंय एक्स्ट्रा बर्डन येवचो ना। पूण सद्याक हे जे मेजर्स घेतिल्ले आसा इज ओन्ली फॉर सेफ्टी ऑफ नेविगेशन। वास्कोच्यान प्रुडंट मिडिया खातीर विक्रम नायक।